हांगा राव रे. Sir. Sir. Good evening. Good evening sir. Sir, कशी जाली तुमची मिटींग जाल्ली आनी कोणा कोणा मेळून आले सर तुमी? पार्टी प्रेसिडेंट. कितें डिस्कशन बी जाल्लें आसा मेजर? फायनली तुमी दिल्ली पावले आनी आयज तुमी दिल्ली टॉप ऑफिसर मेळूंक आयल्या. सर, एमपीचे बी कितें प्लॅन आसा तुमचे रावपाचे? न्यूज अशें येता की तुमकां एमपी दिवपाचें आहा म्हणून. सर. सर, कितें? मायन्स तुमकां मेळपाचें अशें आयकलां. हय, कित्याक कितें फाल्स न्यूज घालून तुमच्या पेपराचें नांव, चॅनलाचें नांव बेड्ड्यार करनाका. ना, पूण साहेब अशें हांव हांव तुका तुमी क्लियर, हांवें पयर क्लियर सांगलें की म्हजी एंट्री अनकंडिशनल. हांवें तांकां सांगलां, whatever responsibility you give, all right for. आनी ताजे भायर आनी कांय कांयच पोर्टफोलिओ चेंजीस बी कांय ना सर?